Like, subscribe, and get notified. Villagers from Bambolim and Noshi who were fighting against the Marina project came out in support of Chimbel villager who are protesting against the Unity Mall and Prashasan Stambh project. The hunger strike entered the 14th day. Advocate Suresh Palkar stated that Bambolim and Noshi villagers are relatives of each other and total coastal belt of Kakra, Odksel, Siridao, Dona Paula Thalegao including Karambolim, Neura, Dongari will come out to support Chimbelkar's protest and nobody will stop them. He has also challenged the BJP government and Santa Cruz MLA Rudolf Fernandez not to take TR1BILS for granted. On Sunday they have planned to protest outside the Santa Cruz MLA's office. रोहनान एक व्हडलो स्टेटमेंट केला की हांगासर जेन्ना हे सगळ्यो हांगासर डेव्हलपमेंट जालो आनी बिल्डिंग्यो येयले त्या वेळार हे लोक खंय आसले कोणी कित्याक आवाज उठोवंक ना असल्या तरेचे स्टेटमेंट आनी आमी जो आमचो जो अधिकार जो आसा आमी खंय विकल्या खंय हांव सांगूंक सोदतां की हांगासर जे 3-4 जे डोंगर जे आसा हे सगळे डोंगर जे आसा जे क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे आसा तेंच्यांनी घेतलेले आसा कोण कोण हे बाब रोहन खावट्याक खबर आसा तेचेच जातबाई आसा हे तरी लक्षांत दवरचें आनी विनाकारण आमचेर आसा न्हू ते आरोप करच्यो न्हू ह्या गरीब लोकांचेर अरे आमी जरी हांगासरले कूळ असले जर तुम्ही त्यांचेर कितें लायता तितून हे बेश्टे केअरटेकर असले म्हणून जेन्ना तुम्ही आमचे दोंगर काढून घेतले आमच्या लोकांक तुम्ही कितें दिले हे रोहन गवड्यान सांगचे ताका लागून आमी आयज आमच्या गांवांत कशे आयले दो आमी बांबोळेसून आयले पण आमचें नातें चिंबोलकारा कडेन भुरगेपणासून आसा आनी अजून आसा सो ताका लागून आमी दिसलें कितें डिसायड केलें आमी गांवकारांनी की हय आमी खंय तरी हे प्रोटेस्टाक सपोर्ट करचो आनी असो न्ही सपोर्ट की आमी वेस्टेज करता म्हणून आमी हाच्या वांगडा जरी तर फाल्यां कोणी गव्हर्मेंटान होतें उलो मारलो दॅट वी वॉन्ट टू हॅव अ डिस्कशन आमी डिफेंड करपाक रेडी आसा आमी आमची बाजू मांडपाक रेडी आसा हे आमी कित्याक ह्या तळ्याची तुमकां हिस्ट्री सांगता तुमी सगळ्यांक तुमकां पयर मिटींग 4 तारखेर आमचे भुरगे येयल्ले हांवूय आयिल्लो सो पूण हाची हिस्ट्री खूब जाणांनी सांगले आनी खूब जाण असो धरता की हो इशू इज रिलेटेड टू एसटीज म्हणून न्ही एसटी म्हणून म्हणजे हिसपान ते सारकें न्ही जरी तर हे तळें आनी सरावंडींग जी बायोडायवर्सिटी दवरल्या ते तळ्याचे सरावंडींग दवरल्या जर एसटीन सांबाळून दवरल्या पूण हे एसटीनूच यूज करूंक ना अशें उदक तुमी जाणाच हिस्ट्री पुर्तुगेज टायमार पणजेकारांक मेर्शेकारांक कालापकारांक सगळे वाठारांत वताले सो ताका लागून हे जे तळें आसा तें इम्पॉर्टंट फकत चिंबोलकारांक नाशिल्लें हे ऑलमोस्ट सगळे तिसवाडीक इम्पॉर्टंट आसलें सो हे चिंबोलकार एसटी लोकांनी ताचें उदक पिलां अशें ना सगळ्यांनी पिलां हे भोग करून ह्या पॉलिटिशियनान जे कोण आज सपोर्ट करना हाका हांव विचारता आनी हाका सांगता तुमच्या पुर्वजांनी ह्या तळ्याचें उदक पिवना